What's up guys, welcome to my new vlog. Good morning to all of you. Just उठलो आणि हांव जस्ट किचन आयलो. दूध हळलाले चा करचा दवरता वरला पीठ काल आप्पू कळला न्हू आज पोळ काडता. काल ह्या टायमार असना इतलो पावस आशिल्लो आज इतलो पावस ना. पावसाचे असना कसं सांगता जायना हांगा की केन्ना पावस येता केन्ना येना. फटाफट फर्स्ट चा दवरता मागीर ब्रेकफास्ट तयारी करता. दूध हुन करचे दवरला आणि हांगा चा दवरला आणि पीठ भायर दवरला म्हणल्यार फ्रिज आशिल्लो न्हू. पळयता हांव कसन करचे सेट डोसा करची की नॉर्मल पोळ करची करून आलोचन करता. यूट्यूबात कसन थोडे रेसिपी पळयता की असना कंचे डोसा आसा तर चा रेडी जाला. चा पिवन जाला आणि हांवें डिसायड केलं की असना आता असना व्हेजिटेबल डॉग करचे. तर ताचे खातीर फ्रिजान तो कॅरेट आशिल्ले कॅरेट काडले ऑनियन मिरसांग कॅरेटाक हांव कसन करता की असना ग्रेट करता पिठा घालता ऑनियन चॉप करून तेवे बॅटर घालता आणि सान स्लाइस करून हाजे मिरसांगाचे तेवे घाल सोडता आणि पुरो मिक्स करून डॉग करया. आणि हांगा पॅन दवरला दोन आणि ताजे मागीर तांतू तेल मागीर कसं सांगता मस्टर्ड सीड्स सासम आणि करबेळ घालून फंड घालून लायक करून डॉग करया. या फर्स्ट टाइम करता ये दोळते करनी एक्सपेरिमेंट करतास कसन की या पळय लायक जाला. तर आता गोतना या पावते की ना बेटर एक कॅरेट मात्र ग्रेट केलेलं म्हाका दिसता की एक कॅरेट पुरो दुसरी कॅरेट घाल्यार चड मला पुरो कॅरेटाचे फ्लेवर येतले ते नाका ना जाल्यार ही खायना म्हाका बेस्ट एकच पुरो कॅरेटाचे. आणि हांव आतां कांदो पियाव चॉप करता. हांगा ऑनियन आणि मिरसांग चॉप करून जाला मिक्स करता या बॅटर अंदू आणि ताजे मागीर असनो हंतू असनो कसं सांगता का जिरे आणि हळद घालता आणि ताजे मागीर मीठ मीठ घालता. काल कशी मीठ घाला गोतना ना जाल्यार मिरची जाता अगत्य असल्यार मात्र हांव मिक्स करतालो पुरो मिक्स करून जाला अंतू. आतां हें घालता जीर घालता अंतू. तर जीर आणि हळद घाल्या आणि हांव तो काल रव घाला तर रव घालल्यार कसं सांगता क्रिस्पी जाता. काल घाला न्हू ताजे खातीर आज घालनी तो आतां लायक करून मिक्स करता. ताजे मागीर मीठ चेक करता मिक्स करून जाला हें चिक्के दाटळ जाला चिक्के उदक घालता म्हळ्यार चिक्के पातळ जावो तर चिक्के उदक घालया हांगा पीठ रेडी जाला. मीठ नाका आशिल्लें हून करता पॅन आणि डॉग करता तेल होऊन जाला तो सासम घालता असं पीठ घालला अंतू. आता पळया कशी जाता करून फर्स्ट टाइम ट्राय करचे. हे पॅन घेतला नाजाल्यार त्या उरूट म्हळ्यार त्या शेप येता ना गोल शेप कायलींत करतात ना ते असं केन तंतू वचना स्टिक जाता तो उदक करून ते निकळना नाजाल्यार पोळ वायट जाता. हांगा फर्स्ट पीठ उण असं नाजाल्यार तेवे वेस्ट जातले पोळो ताजे खातीर ह्या पॅनांत केला ती धमकून दवर सायड दाखोवन कितले क्रिस्पी दिसताच म्हाका कस म्हळ्यार मेगेले प्लॅन सक्सेसफूल जाता. ओहो क्रिस्पी जाला की ना त्या पळोवंक म्हाका ह्या पळया तगून लायक क्रिस्पी ही पळय हांगा उठयल्या. तू कशान करतास हे आता पोळ करता एक काम करी गोतना कॅमेरा धरी प्लीज गोतना कशी जाला बट कसन की करतास आज हांव एक्सपेरिमेंट हो कसं काय वयर तकून तेल घालचे विसरलो काय जायना सायडा तकून घालते सायडा घाले कसं केला हे आजी हांव व्हेजिटेबल डॉग हो खंय पळयली यूट्यूब आरी अशींचे पळयत आशिल्लो बट मागीर एक्सपेरिमेंट आयला. सही आहे यार दिन ब दिन योश म्हणतात का डे बाय डे यो शेफ जातो. काम करे तू निद्दा असं वस फ्रेश जा आणि तू एक तर टाइमपास करता तुका वेळ जाता आरामशेर उठयले आज. तो हांगा क्रिस्पी व्हेजिटेबल डॉग रेडी जाला हांगा चिकी करपला बट प्रॉब्लेम ना चलता. ओके चलो हांव फटाफट बाकीचे काण सोडता तुका मागीर वेळ जाता काय रांदप करचें असं. हा तर भारी छंद रेसिपी कसन की केला दिसतं तरी भारी छंद असेल क्या किया तूने आज भारी आजी शेफ आवा म्हणजे कसं की एक्सपेरिमेंट करन लायक बनायला. होय आय होप इट इज टेस्टिंग ऑल्सो नाईस. ऐसा होई अशी जातोय हांव कर न्ही जाल्यार हांव कर नांतिल्ले टेस्टी जातोय तू कर नांतिल नाही हांव केलेलं टेस्टी जातोय केन्ना क्या नाही म्हळ्यार हांव केलेलं केन्ना टेस्टी जाय न्ही अशी जातोय तशी म्हणचे सर होय हा किया ना आमची गेल गाईज म्हाका शिकयत आशिल्लो होय तुका तो उरलो ना हांवें तशी जाला आतां. हो लास्ट हे मेगेले ओ माय गॉड आतां कहानी मे ट्विस्ट हे मॅडम ना सकाळ दाखवून म्हाका सांगता ऑफिसा वचचें असं आत्ता ऑफिसा वचचें ना रज घाल्ली म्हाका सोर थ्रोट जाला पेन जाता. हांव इतलें गडबड करता सकाळ दाखवून आनी म्हाका आत्तां सांगतास की हांव रज घाल्ला हांव आत्तां डिसायड केला म्हाका सगळी फील जायना हॅपी फील जायना म्हणा वचना बार हुशार आंग दुखता असं बॅक पेन थ्रोट पेन तो म्हळ्यार आईचे आमगे लंच चिक्क्याची वेळ जाता मागत ना जातल की ना हांव लायक न्हीद करतास आतां विंग हडका आनी मागीर ट्विस्ट हाडता चाय पिता लायक कर आनी मागीर न्हीद येता बार हुशार आसा. हॅलो म्हाका दनपार वचचें आसा काम आसा और न्ही
वो हो जाएगा. ठीक आहे चलो पळय अंग चाय गरम करत असती आता चहा पिवया आणि या टर्न करता तो आता हाग निमगेलाय की म्हाकाच नव्या टेम्प्ट जात तसं खात जागा टेस्ट करू का तर यो मला आता खावर नाका आम्ही लास्ट आवडतो खाऊया आणि हंग पडा दाखयता ह्या कोण खाल्लाय विंदू राहिलेला आमगे घरकडं हा विंदूर संग कोळी विंदूर आता सांग कोळी विंदूर कदा पास मगत ना कोळी विंदूर म्हणारी मला होड विंदूर कोळी मीन्स होड इन विच लँग्वेज विंदराक होड विंदराक कोळी विंदूर म्हणजे अयो म्हाका गोतू नाही वॉट एव्हर कोळी विंदू राहिलेला आमगे घरकडे यो पळ्या ती कोळी विंदूर आता पुरो आता मी ब्रेकफास्ट करूया स्मॉल विंदूर कसं म्हणता ती चुचुंदर नाही आय एम नॉट चुचुंदर हांव केला हांव आतां खात पळा आतां खातलीच हांव चुचुंदर खात तू ऐकलो बस ते कडे चुचुंदर खातच पळ्या म्हणून भारी टेस्टी झाला यार या बद्दाची बदलची पट्टी मार ना तू पट्टी मारतास ना गॉड प्रॉमिस तू आणि तू कसं कसं घालला मी मोगू ओ माय गॉड कसं डायलॉग मारती आजकाल मार कहाणी कसं नाही प्रीतीन गेलं रे पुरा लाईक जाता अशी अशी किरकिर कलर मागीर लाईक जायना पळ्या सिंगली जाईत साहेबा जाईत तू मस्त मोगान केला थँक्यू पुरा खाता तुका काही ना हे म्हाका काही भूक लागली तू पुरा खाद्य म्हणून कसं नाही आणि का चुचुंदर इज टेकिंग द नेक्स्ट बाईट वय पळ्या झालं चुचुंद कशी चुचुचुन चुन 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 घेऊन लाईक खात ना तशी खातच घेत मला नाही झाला पण टेस्टी लागतोस ओके ओके चलो केचप पावडर खाऊया ना शेजवान चटणी आस भितर नाका केचप हे केचप पावडर लागतो चटणी कोण दितो म्हाका ना अरे यार मेरा फेवरेट चटणी होते लाईक ना हे केचप पावडर लागतो खाऊन पड केचप पावडर कशी लाईक जातले आम्ही ऑमलेट आणि पुर खाता ना तशी फील जातले अरे यार चलो तू खा हांव खायना हांव ट्राय करून पळय ना हांव शेजवान चटणी मेगेल पुरा वियर्ड कॉम्बिनेशन्स होय बट लाईक जाता जायत तू खात आहे हांव एक ते पयर त्या हॉटेला वचून शेजवान चटणी हाडला त्या खाता ओ त्या म्हाकाय जाई तर मग आता चेक केचप कसलं खातस तू बट हॅलो उलयता नव्हता हे करपून होताला राब चिक्के हो या लायक कोण कडक झाला पळ्या लाईक झाला चल्ला या मेगेला तर तू अर्ध खाऊन झाला खा बरं कसं रे 2 बाईट खाल्ला मात्र ओके ओके खा घे तू खा ओके आणि ते हांव खाता ठीक आहे डन चलो आम्ही आता ब्रेकफास्ट करतात सुपर झाला हा? आणि बद्दा केचप पावडर लाईक जातं यू वॉन्ट टू टेस्ट नो देखा कॅमेरा हातात दाखवून पडलं आणि हांव कॅच केलं बट केचप पावडर लाईक झालं हा होय पोळ्या पिठांत कसं की मिक्स करून केलं ना हे हा सांगला ना मी मोग मिक्स केलं जायच साहेबा तो हंगा आता मी एडिटिंग जालें हांव आतां सकाळीं थोडें फ्री आशिल्लो आतां म्हाका क्लास आसा ताजे खातीर हांव फर्स्ट एडिटिंग केलें आतां ही जस्ट आतां किचन आसा आनी कसन की करतस हाजी कसन करतस एग राईस तर हांग पण चॉपिंग चाल असती गेले कुकर दवरला तें गॅसान तू ते राईस हाची म्हणजे बिर्याणी राईस बनयता सुरू आहे अच्छा म्हणा पुरा खडा मसाला पुरा घालून ओके या एकदाची विंगड बनवून मिक्स करतात येस सीटी काढताना म्हाका लायक पूर मोळायलो कसन घालो गो भितर दालचिनी बिलचिनी घाला दालचिनी पुरा खडा मसाला पुरा आजी बारी तू रज आस म्हळ्यार कसन की स्पेशल करतस आजी अशीची म्हाका बोर जाला विंगड कसन सदै सदै तुका ग्रीन लिफी व्हेजिटेबल खाऊन अरे ग्रीन लिफी व्हेजिटेबल खाल्यार लायक जीवा लाईक बट एक दिवस चेंज जाऊ का ना मग आता किती टाइम लागतलो ते सांग 15-20 मिनिट पण आजी मेगेल दोळ जळना पड्या कांदो कट करताना हांव तुका म्हणला ते कांदो तशी अशी अरे तो गोतच वय आमकां पुरे जाणारच न्हू चांगला कमेंट टाका ताका तीक नाही म्हणजे ताका सांगचे की पियाव कारू कसं घारू घारू नाही कारू तो तेवे विसरलो तो ओके हे आपण हांगा कायलेन तो लसूण घालला तिने हे खंयची स्टाईल करची खडा मसाला पुरतो तू ऑलरेडी घालला म्हणा पासून तू घालला आता याची ब्राऊन जलकी मागीर जिंजर जिंजर पण हाता घेऊन रेडी राबले 1 2 3 सांगल्यारी डायरेक्ट स्टार्ट जाता ऑन द मार्क तू लेट्स कसं सेट गो घे गो गेले अरे वा चलतं असं लाईक करू मग गोल्डन ब्राऊन जल पडा तर नेक्स्ट ऑनियन गेल बड्या राईस कुकर शिजला हे पळय चलतं राईट पुरा मसाला आणि पुरा घाल ऑनियन भाजून जातात मागीर घालता गरम मसाला मीठ त्या पुरा घालून एग घालचे मागीर त्या पुरा बुर्जी म्हणकी बनवचे तांदूळ भितर त्या राईस वयल्यान मिक्स करचे जाल्लं बिर्याणी टमाटो घालला तर टमाटो टू मसाला घालचे हळदी गरम मसाला मसाला रेडी झाला पळय हांगा सुपर तो कुकर न्यून जाल्ले हांगा ओहो लायक पोर मोडायला या राईस अशी खाऊ येतं होय सुपर झाला वा पडा पटपटी झाला पडा बिलकुल स्टिकी करीन तर तांतू घी घालला अच्छा घी नाही तूप हा
आणि पुरा होल स्पाइसेस दिसतो ना त्या पुरा घालता त्याच्या खातीर पण पटपटी झाला मसाला रेडी जाता आणि तो एग घालचे मागीर या रायसान पुरा मिक्स करून खावचे आणि वयल्यान त्याला एक एग फ्राय करचे जशी आमकां हॉटला दितात आणि मागीर सर्व करचे कोण पण हांगा मसाला रेडी झाला तू कसं करता या ठेल्यावाला म्हणजे कसं तू या करतस मग हात दुखच्या लागले अशी गुंडावर हांव कसं केलं पडा अशी तेला वाला कसं करतस तू राईस ऍड करतस अगूर अगूर घालता म्हळ्यार त्या चिकन मसाला प्रॉपर लागो ओ सॉलिड झालाय क्लास गेल्यात आता शटडाऊन करतस अंगी पळ्या कसं करतस बाहेर बसून असं झाडाक उद्दा नाही हे वच्चा गो हे भूक लागल्या म्हाका बद्दल सांगता हे यो गो हे पूर गो अरे वा मस्त आता जेवण घेऊया जाऊचे आणि मागीर न्हिदोचे आज मेगेल हॉलिडे आज हांव न्हिदोचे हॅलो क्लिनिका वच्चस तू म्हाका सकाळ जगेला आज बघी कामा वच का म्हणून म्हाका सांग न्ही सुट्टी आता गत आशिल्लें ना तर बट आता हांव उठयला मागीर आता सेकंड राउंड आता देऊन पहिली टेस्ट करी भारी टेस्टी जाला यार होई बाय खाऊन बडा तू सांग कशी जाला म्हणून ओदो नाईस ना सॉलिड जातल म्हणून सॉलिड झाला सुपर Later that same evening. सो आता मेगेल प्लॅन आशिल्लें आज मेगेल फ्रेंड्स आहोत डिनर आवायचे सो तो भाई सरला गाडी राज करतच येतो क्लास आसा तो येयली हांव आनी मेगेल दोन फ्रेंड्स आमी आज पॅन एशियन क्विझीन खावचे खातीर चिली चिली पण एक रेस्टॉरंट आसा थंय वचना सगळीं आज आमगे गर्ल्स डिनर सो आमी हांगा पावल्या ती आनी आतां आमकां टेबल मेळ्ळा सो हांगा आमी ऑर्डर केलेलो पुरा डिश आयल्या व्हिडिओ शूट करूंक विसरली तर हांगा रेड पेपर पनीर आयलेलें सुशी आयला प्रॉन आयला लायक असं पुरा जेवण स्टार्टर पुरा खाऊन जाला आता मेन कोर्स ऑर्डर केला आम्ही मेन कोर्स चड ऑर्डर करनी बिकॉज आम्ही स्टार्टर तू मस्त फुल गेला की मस्त प्रकार स्टार्टर ऑर्डर केलेले वी हॅव ऑर्डर्ड वेज चिली गार्लिक लेमन लेट सी ते कितली ते क्वांटिटी चड आसा म्हणून अशी अपुर्वा म्हणटा आशिल्ली दॅट इज वाय वी ऑर्डर ओनली वन आता ते आम्ही कसन कसन ऑर्डर केलेले पुरा लायक आसा हांगा एम्बियन्स लायक आसा सो हांगा आमगेल रेमन आयला चिली गार्लिक रेमन दिसतच लायक पळया कशी आसा खावन मागीर बिल्डिंगा लागीं पावल्या गणेशा खातीर पार्सल घेतला एडिटिंग करता आशिल्लो म्हळ्यार मेगा क्लास कॅन्सल जालेला तो ही आतां आयल्या घरा कडेन कॅन्सल जालें जाल्यार तूं घेन येता गो कॅन्सल जाल्यार येन इतला म्हळ्यार या व्लॉग तो एडिट करू कम से कम नाजाल्यार टायमा मेळना ओके बट फूड वॉज व्हेरी नायस आमकां गंमत जाल्लें वाव तुम्ही किती पार्सल पार्सल हाडला सही व्हेरी हा आणि एन्जॉय करी वय म्हाका बदाची भूक लागल्या गो तसो तुका तावळता पण 2-3 घंटे जाले म्हाका गणेश तुका आमी न्हू हांव फर्स्ट टाइम म्हाका सुशी इतली लायक जालें वेज सुशी आशिल्ली आय एम श्योर तुका लायक जालें बट आता ते हा न्ही हांव चल, ठीक नेक्स्ट आहे. आमी थंय वचून खावे कसन की हाडला ना तुला खावच्या त्यांची खाता आता तू खाला तू खा एन्जॉय करी पार्सल घेऊन किचन आयला आता घंटी गोतच बघितलं साडी इकर झालं शीत असं शीत खातालो आणि चपात करच्या बैस कंटाळेल म्हाका ओवरऑल इट वॉज अ नाईस इव्हनिंग नाईस डे वय सकाळ दुखून गंमत केला हांवें. वय आज रज आशिल्ले आज फाल्यां दाखवून एक रज ना फाल्यां दाखवून वत्ताल कामाक आता मी व्हिडिओ एंड करता आणि हांव जेवता तुमकां पुरो जण आमगे व्हिडिओ पसंद आयला प्लीज लाईक शेअर सबस्क्राईब Bye, करा good night. गुड नाईट बाय बाय